Psalm chapter 125 verse 2. जशे पर्वत जेरुसलेमाक वेडो घालता तशे सरेस्पर आपल्या परचेक वेडो घालता आता आणि सदांकाल. Zechariah chapter 2 verse 9. हांवसू जातलो ताच्या भोवती एक उजा सोपागोर उलयता तो सरेस्पर आणि ताचे मोदे आसतेली म्हजी महिमा. Isaiah chapter 45 verse 2 and 3. हांव तुझ्या मुखल्यान वेतलो आणि पर्वत समतल करतलो. हांव काशाची दाराची पूड करतलो आणि लोंकडाचे आडंबे मोडून बुडयतलो. हांव तुका गुपीत दिर्वी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांव सुसरेस्पोर म्हूण तुका कळीत जातले. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांव म्हूण तूं वळखतलोय. Jeremiah chapter 32 verse 27. हांव सरेस्पोर सगळ्या मनशा कुळाचो देव म्हाका कितें असाध्य. Isaiah chapter 43 verse 16. सरेस्पोर दर्यांतल्यान रस्तो करता उदकाच्या लोटांतल्यान वाट करता. Exodus chapter 14 verse 21 and 22. मोइसेन आपलो हात दर्याचेर विस्तारून दवरलो आनी सरेस्परान सगळी रात उदीर दितावन एक वादळ धाडले. अशें ताणें दर्यो सुकयलो आनी उदक 2 फांटे जाले. इस्रायल परसा सुके दळणी वयल्यान दर्यान भितर सरली आनी ताच्या उजव्याक आनी दाव्याक उदक वणटी परी उबे रावले. Psalm chapter 125 verse 2. जशे पर्वत जेरुसलेमाक वेडो घालता तशे सरेस्पर आपल्या परचेक वेडो घालता आता आणि सदांकाल. Psalm chapter 78 verse 13. दर्यो ताणें दोशी केलो आनी तांकां उतरोंक उदक वणटी भाशेन ताणें उबें केलें. Roman chapter 8 verse 31. इतले सकट आमच्या दोळ्या उजेर आसतना आनीक आमी कितें म्हणयेत. जर देव आमच्या पक्षेन आसा तर आमचे विरोध रावतले कोण आसात. Deuteronomy chapter 28 verse 7. तुझे विरोध उठलेल्या तुझ्या दुस्मनाक सरेस्पोर सोलवितलो आनी तांकां तुज्या अधीन करतलो. एक वाटेन तुझे विरोध आयलेले ते 7 वाटांनी तुझे मुखले पळून धांवतले. Psalm chapter 91. जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता आनी सर पदवेतराच्या सावळेंत वस्ती करता तो सरेस्पराक म्हणटा, तूं म्हजो आसरो आनी म्हजें कोटे. तूं म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. तो तुका निवारतलो शिकाराच्या पासांतलो आनी मरणाटीक पिडेंतलो. आपल्या पाखांनी तो तुका दमतलो आनी ताच्या पाकाट्या पंदां तुका आसरो मेळटलो. डाल आनी कवच ताचे विश्वासीपण. रातच्या आकांताची दिसा वेळार उपतेल्या बाणाची कसलीच भिरांत तुका आसची ना. काळोखांत भोंवतल्या मारीच्या पिडेक दोनपाराचे नास करतल्या खरगाक तूं भियोंसो नाय. तुज्या कुशीक 1000 जण मरून पडटीत आनी तुज्या उजव्याक 10,000 तरी तुजे सशी कसलेच वायट पावचे ना. खरेंच तूं तुज्याच दोळ्यांनी पळयतलोय आनी नसत्या कसली माजुरी फावो जाता म्हूण तूं देखतलोय. कित्याक सरेस्पोर तुजो आसरो परमोन्नत देवाक तुवें तुजे कोटे करून घेतलाय. कसलेच वायट तुजेर येवचें ना. मारीची पिडा तुज्या तंबा सरशी पावची ना. तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुताक ताणें आज्ञा दिल्या. फातराक तुजो पाय आदळना जावच्याक आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. शिवाचेर आनी सर्पाचेर तूं चलतलोय. तारून शिवाक आनी नगाक मस्तितलोय. तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो. म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दितां. आकांतांत हांव ताचे लागीं आसा. ताका निवारता आनी ताका सन्मान करता.